काँग्रेस पक्ष हो ह्याच इश्यूचेर न्ही. काँग्रेस पक्ष बेजिकली खंयचोय जो विकर सेक्शन आसा, SC जावं ST जावं OBC जावं खंयचोय विकर सेक्शन आसा तेजे बरोबर आमी सदांच ही आमची एक आयडियोलॉजी, ही आमची एक पॉलिसी. आमी सातत्यान सरकारा कडेन मागत आसात. केंद्र सरकारा कडेन राहुल गांधी मागता, राज्य सरकारान आमी कितले फावटी मागला की OBC SC ST यांचो जो न्यायीक अधिकार आसा, कॉन्स्टिट्युशनल पावर्स आसा आनी तेंचे जे अधिकार आसा ते तुमी दियात. तेंचे 12% तेंचेर खर्च करपाक जाय वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटाचेर. तो 12% खर्च तेंचेर केलो आसता. ST रिजर्वेशन जे पोस्ट आसा ते पोस्ट तुमी भरल्यो आसतात. हे त्यांचो अधिकार. हे भीक मागना कोण कोणा कडेन. हो त्यांचो अधिकारान तांकां मेळ्ळे, कॉन्स्टिट्युशनान अधिकार दिल्ले आसा. तो अधिकार तेंचे कडेन व्हरप आनी दिवप हे प्रत्येक सरकाराचें काम. आतां पॉलिटिकल रिजर्वेशन तुमकां तें दिवपा नाशिल्लें जाल्यार तुमी खोटें आश्वासन दिवपाक जाय नाशिल्लें. हेजे तुमी पयलीं खोटें आश्वासन दिलें आमी सगळें दितात आनी करतात म्हणून, आनी तेजे नंतर कांयच ना. म्हणजे ह्या सरकाराचें फक्त धोरण इतलेंच की फट सांगप, परत फट सांगप आनी परत फट सांगप. केंद्राक मोदी सरकार तेंच करता आनी राज्यांक प्रमोद सरकार तेंच करता. आनी त्या खातीर आयज ह्या ST सारक्या आमच्या भाव भयणांक, आमच्या आवयक तेंकां रस्त्यार येवन प्रोटेस्ट करपा पडटा. आतां सकाळीं 11 वरांचेर ते येयल्ले हांगा. आतां 11 जाले सर, आतां टायम कितलो जालो. आजून तेंच्या मंत्र्याक, एकूय मंत्र्याक टायम मेळना तांकां येवन मेळपाक. हें कसलें आमचें सरकार आसतना प्रोटेस्ट जातालें. आमचे मंत्री जावं कोणी मुख्यमंत्री वचून सुद्दां त्या प्रोटेस्टाचे हांकां लोकांक मेळटाले, तेंचे म्हणणें आयकून घेताले आनी ते सुटावे करताले. आनी आयजचो डिमांड कितें आसा, तो डिमांड कोण भीक मागनात, कसलीच भीक मागनात. प्रत्येक जाण आपलो अधिकार मागता आनी अधिकार तांकां दिवप हें सरकाराचें कर्तव्य आसा, सरकाराचें काम आसा. सर आमी बेजिकली त्यांनी लीड घेतलेले आसा ते सगळे एग्जाम. आमी कसलोच पॉलिटिकल फायदो तेजेर घेवपाक सोदता. तांच्या बॅक आमी करतात. म्हणजे आमी फ्रंट बसून ते लीड करून तेजी पॉलिटिकल मायलेज आमकां घेवपाची ना. कारण हे सगळो समुदाय ST जितलोय गोंयांत आसा, वेगळे 2 धर्माचे आसा, क्रिस्तांवाचे ST आसा, हिंदू ST आसा, त्या ST भितरय तेंचे भितर आनी कितल्योश्योच वेगळे वेगळे जाती आसात. सगळे एक जावन ते करतात. आनी हितून कसले राजकीय हे ना, हितू ना. हो तेंचे जे अधिकार आसा ते अधिकार ते मागतात. आनी त्या खातीर हितून भितर कसलें कोणाचें राजकारण करपूय ना आनी राजकीय फायदो हेजेर कोणें घेवप ना.